गाइज गुड मॉर्निंग सगळी कशी आहे तुम्ही आहे न्हू बरी आम्ही बी आहे बरी सगळी आणि आत न्हू आणि मामी मातशी बाजरा वयता व्हडलें बॅक टू रुटीन येवपा जाय म्हाका बाबा पावयले येयले न्हिदले पावस येत न्हू तेका लागून न्हिदले आनी आतां थंय वयता बाबा उठ्ठलो न्हू बाबा उठ्ठलो घेवन बाबा सुंटलो आतां 12 सो आतां 11 जालें आतां वयता बाजार कोता म्हळ्यार आमकां लागता आनी सुंटलो आमगे बाबा गॅपार घेवपा जाय सगळे चॅनल बॅक येवपा जाय म्हाका स्टँड थिंगा हांवें तेका लागून आयज शूट करूं सोदतालें हांव ब्युटी चॅनलाचो शूट मागीर स्टँड ना म्हणून मागीर रावलें सो थिंगा वयता तेन्ना हाडूं जाय ओके मागीर थिंगा पावोन मेळटा तुमकां बाजार आयज आमी येयलेलीं आडमास चोवपाक म्हाका सकाळीं उगड आसना बाबा पावोन सोमतेंग येवपा व्हरपाक मागीर आडमास करपाक लागलें मेळो ना चोरुसा मेळ्ळें आनी व्हडलें कांय बाजरां मेळ जाल्लें चोय तें चिकन घेयना ओके पावोन मेळटा नुस्त्या बाजारान नुस्तें घेयलां मामीन आतां चोयता फ्रूट कितें मेळटा जाल्यार सगळ्याचे बाबा इस्कॉला कडेन रावले डॅडी ऑलरेडी हिंगा हलवलो बाबाचे एवढे स्कुटरीन पावयलो न्हू तेका सो तो रावलो आयज भायर म्हणून तो रावता तेजे बारा सुकयलो आनी आतां तो मेवलो आमकां चयलो आनी बाजार केलो मास मेळो ना आमकां मास सांगिल्लें तेका हाल्यार दवर म्हणून पडेजाक धाड तो राटा हांगा पयलो आनी चड वेपार केल्या भाजी बी करूं जाय मागीर मेळटा तुमकां चिकू येयला काय तिथे पावली घरात दाखय तुमकां कितें कितें हाडलें तें ओके भाशी हिंगा दवरल्या दाखोवपाक जाय मातशें व्हडल्यान उलयता मायका लागून ते स्लायस ब्रेड हाडलें रॉयलांतले गोसाई हाडलें तें 2 एक्स्ट्रा दिले कितें सांगता ती गोसाई ब्रिंजॉल हाडला फेवरेट भेंडे हाडल्या तवशें दिलें तें फ्री आमकां मिरसांगा चाय हाडला पयलीं हाडटा फ्लावर हाडला सुंगटां हाडल्या ते कोरपट आनी एक चिकन शोस्त हाडले भाजी बिजी आयज हांव कोत्तोलें कितें स्वीट मसाला कडी कोत्तोलें आयज हांव रेसिपी शेअर कोत्ता तुमचे कडेन कित्याक पयर हाडलो न्हू माणक्यो हांवें पणजेच्यो सो तें कितें काडून दवरूं लायलो मामीक सो ती रेसिपी हितून तुमचे कडेन शूट कोत्तोलें आनी शेअर कोत्तोलें ओके आतां वयता रेसिपी शूट करपाक रांदपाक 12:30 जालीं न्हू स्टेशनरी येयलें आज स्टेशनरी येयलें कितें मातशें काम आसलो म्हणून बांबोये हांवें म्हाका बूक घेयला पेन घेयलें डायल घेयलें मोफीक येता आज हांवें तुमकां हांव दाखयता स्वीट मसाला कडी रेसिपी ओके हांव कशें करता ती तुमचे कडेन शेअर करता ओके स्वीट घेयले हेचे माणक्यो क्लीन केल्या ती काट करपा जाय तुमकां कशें रावंड काट करूं जाय कितें काट करूं ते तुमगे सोय घेयल्या फ्रेश कोरिएंडर मिरसांग थोडीशी हें घेयली 2 कांदे टोमोट गरम मसाला हळदी पिठो आनी कोरिएंडर पावडर ओके ते कातुत्ता आनी मागीर दाखयता तुमकां तेल घायला तितून हेचे क्लोव्स घालता सोय आनी कांदो आनी मिरसांग घायला चीज पिठो कोरिएंडर पावडर मसाला घालले आनी ते मातशें भाजता आनी मागीर हें करतलें बांदतलें पेस्ट करतलें
पेस्ट करता तो निवळ दवरला हेचो मागीर पेस्ट करतना दाखयता। अंडी घेयला आनी तितून तेल घायला तर कांदे घायला तितून मीठ घायला मसाला वाटला दवरला दाखयता तुमकां मुखार मोठ घायला बरें मोव जावंक जाय कांदो आनी तो मागीर तितून माणक्यो वयतल्यो माणक्यो घालता ओके इसमें हो जाएगा स्वीट जाएगा पूरा घालपा न्हू कित्याक माणक्यांचे न्हू उदी सुंगटा न्हू तेका लागून ती साप घालपा ना आनी मातशें धांपून दवरतलें मागीर दाखयता उदी आपुणूच सुटल तेगेलें हां उदी सुटल आमी उदी घालूं ना ते आपुणूच सुटला ते सुटोसो रावलो मसालो घालपाक सो आतां उदी सुटलें न्हू आतां मसालो घालपाचो हेचे आनी हे स्लो गॅसीर दवरपाचें शिजोवंक ओके तेजेच उदी सुटलें आनी उदी घालनाका आनी मीठ घालपाचें तुमच्या टेस्टा प्रमाणे फ्रेश कोरिएंडर लास्टाक घालपाचो दाखयता तुमकां मागीर ओके आतां हें शिजोवन दवरला गायज हितून मागीर माणक्यो जाल्यो ओके तितून आतां फ्रेश कोरिएंडर घालता आमगे स्वीट मसाला कडी रेडी हा ही तुमकां मागीर रेसिपी हाची बोथ दिसली जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटान सांगाय कशी दिसली ती हेजो तुमकां आतां मेळटा आनी गेलोली बांबोळे स्टेशनरी गेलोली मातशें कितें काम आसलो म्हणून सो थिंग मातशें क्लिपींग काडलें आतां खूंय गेल्यार न्हू बारीक बारीक क्लिपींग काडटा हांव सो ते तुमचे कडेन शेअर करपाक आज जालें 5 आनी आतां मामी सांगिल्लें गोडशें कर म्हणून हेजें मुगांचें गोडशें कित्याक पयलीं खायलोलें बरें आनी बाब इस्कॉलाचो येवन कासार जालो न्हू सो तो न्हिदलो ताका हांव आतां उठयतालें 5 जालें म्हणून उठ म्हणून आनी लायटू गेली सो म्हणलें आतां बेश्टें ब्लॉगींग कॉमेस करुया तेन्ना म्हणल्यार कॉमेस केलें ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां लायट गेली शूट करूं सोदतालें गोडशा रेसिपी बी दाखयलें चॅनलाचेर पूण कोण न्यू बी आहा तांकां चोवपा मेळटलो न्हू ताका लागून कितें रेसिपी शूट करून दवरल्यार बॅकअपा बऱ्या पडटा सो ताका लागून लायट गेली कशें शूट करता चान्सू ना सो आतां लायट येयल्या उपरांत चोयता कशें कितें तें ओके मागीर मेळटा ते गोडशे केल्या गायज गोडशे आतां एंडींग येता कालच्या ब्लॉगाचे सिंपल ब्लॉग आसलोलो आनी गोडशे केलो तेजी रेसिपी ह्या ब्लॉगान घालूं ना कित्याक ह्या ब्लॉगान न्हू माणक्याची घायला न्हू माणक्याची रेसिपी घायला सो ती तुमी चोयाय गोडशाची रेसिपी नेक्स्ट ब्लॉगान बी घालतले येता ते ब्लॉग्सान केन्ना कितें कांय ना जाल्यार तितून मागीर एड करतले ओके आनी तुमकां गोली रेसिपी बी जाय कितें जाय जाल्यार तुमी कमेंट सेक्शनचेर सांगा ओके कमेंट सेक्शन ओपन दवरतले ह्या विडियोचेर हे तुमकां आयचो ब्लॉग बहुत दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंट करून सांगा कशें दिसलो तें ओके मेळची नेक्स्ट ब्लॉगार टिल देन बाय गायज।